प्रिपेरेशन टास्क फोर्साची पयली कमिटीची मिटींग आशिल्ली. आमचे हेल्थ मिनिस्टर्स आनी डिपार्टमेंटाचे सगळे लोक आशिल्ले. प्रायवेट डॉक्टर्स जेंका तांकां आमी घातल्या, म्हणजे डॉक्टर गांवकर, डॉक्टर गांवकर, डॉक्टर गांवस सगळे जाण आशिल्ले. ताजी मिटींग जाली. एक तितूंतल्यान 2-3 गजाली ठरल्यो. एक की जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आमकां प्रिपेरेशन कितें कितें करपाक जाय तें तांच्यांनी सजेशन, म्हणजे गव्हर्मेंटान आनी प्रायवेटान. दुसरें इक्विपमेंट आनी मेडिसिन्स पर्चेस कितें करपाक जाय त्यो, सो that ताजी तयारी जी आसा ती सगळी तयारी आमी ऑलरेडी करपाक लायली. तांकां सांगलां 8 दिसाच्या भितर हें सगळें तेंच्यांनी लिस्ट आवट करचें आनी एका म्हयन्या भितर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आनी इक्विपमेंट वायज प्रिपेर्ड आसतले. Third thing, training for the doctors. 120 paediatricians गोंयान आसा, ताज्या भायर हेल्थाचे डॉक्टर्स जे आसा आनी ट्रेन पॅरामेडिकल स्टाफ, नर्सींग आनी वेगळो स्टाफ हांकां जर ट्रेनींग दिवची पडली, इवन दो पिडियाट्रिशियन नासल्यार दुसऱ्या डॉक्टरांकूय ट्रेनींग दिवची पडटा आसत जाल्यार डायरेक्टर DMCचे डॉक्टर मिनी जे हेड ऑफ the department तिका ट्रेनींग दिवपाक ऑलरेडी लायल्या, ती ट्रेनींग सुरू जातली. Fourth one, there is an counselling cell 24/7. Counsellors आसा तांकां कशा पद्दतीन ट्रेन करचें हें ऑलरेडी सांगलां की हे PSM preventive social medicine, okay, ताज्या उपरांत पिडियाट्रीक डिपार्टमेंट हांच्या कडल्यान तांकां ट्रेनींग दिली वयतली आनी तालुका लेवलाचेर तांकां कावन्सिलिंगूय केलें वयतलें. हें जालें तें. अशा पद्दतीची सगळी प्रिपेरेशन ऑलरेडी आमी स्टार्ट केल्या. त्या खातीर म्हाका दिसता टास्क फोर्सच्या व्यतिरिक्त आमी जी स्पेशल कमिटी काडल्या टू मॉनिटर आनी टू स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रोसिजर्स आनी प्रोटोकॉल ऑफ the medicine कितें आसतलो. प्रायवेट डॉक्टर्स आनी गव्हर्मेंट डॉक्टर्स ते ठरयतले. तांची मिटींग फाल्यां आसा. ते डे टू डे सजेशन्स करीत वयतले आनी पुराय स्टेटीक एकूच SOP आनी एकूच protocol of the medicine, so प्रायवेटान आनी गव्हर्मेंटान सगळी कडेन फॉलो केलो वयतलो. We are minutely observing. तितून जर थर्ड वेव आयली, येवची न्ही देवा मागता, बट आयली जाल्यार आसत जाल्यार ताज्या खातीर फुल्ली प्रिपेर्ड आमी. ताज्या खातीर सगळें जें कितें लागतलें तें वेल इन एडवान्स आमची तयारी जी आसा ती सुरू जाल्ली आसा. ताजीच मिटींग जाली. सगळ्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचें प्रेजेंटेशन प्रिवेंटीव सोशल मेडिसीन डिपार्टमेंटान केल्लें. डॉक्टर जगदीश, तेन्ना दुसरी आमची doctor Muni, she is a paediatric head, तिणी आपल्या कडल्यान पिडियाट्रिशियन्स कितें कितें जाय ताजें प्रेजेंटेशन रेडी केल्लें. केल्ले good suggestions from the all the private doctors, तांच्या कडल्यान मेळटली सजेशन्स आमी ह्या सगळ्यांचें welcome करता आनी we'll go ahead with the whatever the suggestions from them. Sir, फाल्यांची मिटींग तुमी चेअर करतले? ना ना, फाल्यांची मिटींग ती तेंचीच मिटींग आसा. Okay, thank you sir.